सर्गेस्त एंथनी आणि सांतान कार्वालो मेमोरियल कप 2018 कळंगूट सर्तीचे अंजुना जिमखाना वस्ताद. अंजुना जिमखानान निमाणे मॅचीत सेंट सावियो कळंगूटाक 2-8-0 गोलांनी मारले. वस्ताद अंजुना जिमखानाक 70,000 कॅश, ट्रॉफी आणि पदकां मेळ्ळ्यात. जाल्यार उपवस्ताद सेंट सावियो कळंगूटाक 50,000 कॅश, ट्रॉफी आणि मेडल्स दिल्यात. फायनलीच्यो हायलायट्स. Well, ladies and gentlemen, boys and girls, and my dear friends, we'd like to make अंजुना जिमखाना यांच्यानी बोरी गेम दाखवले आहे. And it was a little bad luck for Saint Savio Sports Club. Let us cheer up for them as well. खंय तरी आम्ही उलयताले की लाविनोन कितें तरी केला म्हणून, कित्याक पत्तन लाविनो हिंगासर रावन म्हणटालो ना जावचो ना तो. आनी एकदा खेळुया अशें, ट्रॉफी आयज व्हरा तुमी. So it was a very good tournament. So ही उमेद दाखवली म्हणून तुम्ही आज तुमका शबासकी. ऑर्गनायझरांक बरो एक टोर्नामेंट त्यांनी ऑर्गनायज केलो आणि टोर्नामेंट ऑर्गनायज करता आसतना हांव चोयतालो कितली उमेद तांकां आहा ती. They with so much of love and affection they have called me. So I want to first thank them for giving me an invite. हांव जर तर पयसान येयला जाल्यार बरें मोगान येयला, कित्याक बरें आमंत्रण, बरें इन्विटेशन तांणी दिलां म्हणून म्हाका. Congratulations to the winners. Although I supported Kalangut, congratulations कित्याक आमगेलो लाबिनो एकलो तुम सपोर्ट करता हिंगा. आमी सगळे कालांगूट हारले. पूण एनीवे कालांगूट बेटर लक नेक्स्ट टाइम. Congratulations to the winners. sponsored. ज्युनियर चलयांची राष्ट्रीय फुटबॉल सर्त सोमारा सुरू जाली. पयल्या मॅचीत हिमाचल प्रदेशान सिक्कीमाक 5 गोलांनी मारले. मंगळारा येजमान गोंय झारखंड आड बाणावले ग्राउंडार खेळटले. सर्तीची फायनल 31 ऑगस्टाक जातली. 24 राज्यां हे सर्तींत खेळटात. आदलो प्रधानमंत्री सर्गेस्त कवी अटल बिहारी वाजपेयीक मॉरिशसांत 11व्या विश्व हिंदी संमेलनात श्रद्धांजली दिली. काव्यांजली हे कविताच्या खासा कार्यावळींतल्यान वाजपेयीक विदेश वेव्हार मंत्री सुषमा स्वराज धरून
गोंयची राज्यपाल मृदुला सिन्हानय कविते वरवीं आर्गां ओंपली. यमुना तट टीले रेतीले, यमुना तट टीले रेतीले, घास फूस का घर छांदे पर, गोबर से लीपा आंगन है, तुलसी का चौड़ा घंटी स्वर, माँ के मुंह से रामायण के दोहे चौपाई रस घोले, आओ मन की गांठें खोले, आओ मन की गांठें खोले. अपने और दूसरों के मन की गांठें खोलते खोलते वो हमसे विदा लेकर चले गए. आज आपको काव्यांजलि इतने कवियों ने, आपकी अपनी बिरादरी के लोगों ने अर्पित की है अटल जी, और कल साहित्यकारों ने, विद्वानों ने आपके प्रति श्रद्धांजलि अर्पित की है. सुंदर सुभूमि भैया भारत के देशवा से, मोरो प्राण बसे हिमा खोहरे बटोहिया. जाऊं जाऊं भैया रे बटोही हिंद देखी आऊं, जहाँ माँ की कोयली बोले रे बटोहिया. इतल्याने बुलेटिन हांगाच सोंपता. ह्यो खबरो तुमकां प्रुडंट ॲप, ट्विटर, फेसबूक आनी प्रुडंटाच्या वेबसायटीचेर लायव्ह मेळटात. प्रुडंटाक फॉलो करीत रावात. नमस्कार.